दोनीशी उतरां सांगूंक सोदता हांव जॉयबीन बाबान जेन्ना म्हाका फोन केलो आनी तेन्ना खुशाल जालो की म्हाका इन्विटेशन दिलें खातार म्हणून आनीक हांवें म्हणलें जॉयबीन बाब तूं वावर करता तो एकदम बरो वावर जायतें केलें तुवें म्हाका एक तेगे उतर आयकून शॉक जालो जॉयबीनान कितें म्हणलें तुजें हांवें केलें तें कांयच न्हू हे उतराक इतलें हंबलनस आहा म्हळ्यार इतलो वावर करून तो म्हणटा पण केलें तें कांय न्हू तो म्हणटा जुजेचो आमकां वावर करीत वचों जावो हाटलें म्हणटा तें मुनी आनी तो पावलो मारीत गेलो आनी हांव गाल्फा आसतना सदांच चिंत्तालो की एवॉर्ड्स आमगे गोंय हुंयच जाय हुंचे कॅटेगरी एवॉर्ड्स जाय वर्सा केन्ना जाल्यार इफी जाता जाल्यार हो ते पिक्चराचे पूण आमगे तियात्रिसां एवॉर्ड कित्याक जाय न्ही मागीर आमगेले एकाडेमीन म्हाका स्वता कॅसिड्यो दिवपाच्यो आनी कोण बेस्ट लिरिक्स ते शिकताले पूण स्टेजीचेर एवॉर्ड दिवपाचे पयले जॉयबीनान स्टार्ट केलें बाबा देव बरें कर तुका आनी ओटीटी म्हणटे कितें आमगे गोंयकारांक आनी जाय तितल्या तितून आहा आनी दुसरी खबर म्हाका मागीर जॉयबीनान सांगिल्ली की लॉरी बाब जाणा आमी कितें स्ट्रगल जाले पयर आमी उलयताले स्टेजीचेर पावपाक आमी स्टुडियोन पासून इतले स्टेपांचेर चड कोण एडमिटी बसताले कॅसिटींनी बॉम्बे वचपाक खंय रावपाक आनी जायत कश्ट काडले आमी विटनेस स्टेज हेजेर 5 वरांचेर पासून सकाळीं उठून रेकॉर्डिंग केलां सो हे प्लॅटफॉर्म आमकां मेळ्ळें आनी म्हाका दिसलें की तो वार केलो तो गेलो काय आमकां लोक वळखना काय पूण म्हाका मागीर कळ्ळें आमगेलो जॉयबीनान म्हाका सांगिल्लें की तेगेलो डाडा जॉन फेर्नांडीस तो मुगे कांतरां पयलींसून भुरी आयकता म्हूण ती कॅसेट येता सावन आनी हांवें म्हणलें तुगे डाडा मेळ्ळा हांवें मेळ्ळें हेंग मारलें बरें आमी इमोशनल जाले की आमकांय कोण वळखपा आहा हाची उमेद येयली सो हांव म्हणूंक सोदता हें की हांव केलोलो वावर केन्ना निर्फळ जायना वावर करीत वचपाचो आनी हें कांतार हांव भेटयता आमच्या जॉन आसतलो हांगा जॉयबीनाचो डाडा हें कांतार तुका मोठ्यान ताळयो ताका कारण तो कोंकणी हें कांतार स्पेशली तुका आनी तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक हें म्हजें किळकोट कांतार भेटयता चड करून भायल्या देशांनी रस्त्याचेर पडून जायतो लोक मोडटा ती राती कशें घडलें तुफान आयलें लोक मोटर आनी बेतलो रस्त्यार वचूंता रस्त्याचेर एक स्टोरी तुफानांतल्यान वसोंक जायतो लोक तिका आडावतोच गीत कोत्ता भुरगे मोटरान आसतना कोणाचें जाय मोटर घेवन वचोन फुडें सरता ह्या जाग्यार पावतो ते वस्तोरे कितें घडलें हांव चित मोटरा सांगता एक भिरांकूड जनवार आयलें व्हडलें सावर कोत्ताना मोटर तिचे फातराचेर चडले भुरग्यांनी आवय भितोरी झुंडली आनी मोटर तिचे पोरते पडले मोटर फातराचेर चडोन सगळी पेट्रोल ती गडोन तिचे मोटराक उजो जाता भुरगे सिटा वयले सुटोन तोकली ताची फुटोन निमण्या वेळार भुरग्याक कोपान घेता एक मनीस तुयसोर आसलो दोवे दोवे तो न्हेसलो तो मोटराक हात लायता तो तिका दिसोन येता जाले बसले
आधी दोरो घालून असलो तो जेजू ताणेच मोठो चलोयले धरून आपले आधी ती देवाक मानी नासली गुरु जेजू तिच्या आदाराक पावता म्हणटा जेजू गांवेन पयलो तो आदार गोंयच्या आयलो आतां गोवात कितें मी गोंजांनी भोंवता मोठ्या जिविताक फाट करून जेजूची निमी मारून वखसोडे मागताना दोळ्यांनी दुखां व्हांवता जेजू लिसांवाची आम्ही कुठल्या देवा फाटल्यान धांवता तिला केल्यार पासून तळो जेजू मानून घेयना आमी मोठो घेवपाक सोदता